नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक माझ्या चॅनलार माया मोगाचो येवकार। आयज हांवें हांगा सुंगटाची थाली रेडी केल्या, सुंगटाचें हुमण केलां, सुंगटाच्यो कटलेट्स केल्या, तशेंच हांवें सुंगटां बऱ्यो भाजल्या आनी तरण्या केळीची भाजी केल्या आनी सोलकडी। तर ह्यो रेसिपीज करपाक सुरवात करूया। हांवें हांगासर अर्दो किलो सुंगटां घेतल्या, सायजीन थोड्योश्यो मिडियम सायज आसा आनी थोड्योश्यो ल्हान सायज आसा। तर सायजी प्रमाणे हांव ह्यो ज्यो सुंगटां आहा त्यो कुशीन 3 भागान हांव डिवायड करून घेतलें, कारण 3 रेसिपीज करपाक आहा ताका लागून। तर ह्यो आतां सुंगटां हांव पयलीं नितळ करून घेतलें आनी ताजे उपरांत तुमकां दाखयतलें कितलीं सुंगटां हांव खंयच्या रेसिपीन यूज करपाचें आसा तें। हांगासर हांवें सुंगटां सगळ्यो नितळ करून दवरल्या आनी डिवायड केल्या। ह्यो ज्यो सुंगटां आहा त्यो यूज करतलें हुमण करपा लागून, ह्या सुंगटाचे कटलेट्स करतलें आनी ह्यो ज्यो उरलेल्यो सुंगटां आहा त्यो हांव भाजतलें। तर आतां ह्यो ज्यो सुंगटां आहा त्यो धुवन घेतले आनी एटलिस्ट 2 फावटी तरी उदकान बरें धुवन घेतलें। ताजे उपरांत आमकां मागीर ह्या सुंगटांक मसालो लावन घेवपाक जाय। कडी करपाक लागून हांवें हांगासर इल्लीशी सुंगटां घेतल्या आनी कडी सुद्दां इल्लीशीच करपाक आसा त्या प्रमाणे सुंगटां वापरता। हितून हांव घालता इल्लीशी हळद आनी चवी पुरतें मीठ हांवें मोठें मीठ वापरलां, तुमी बारीक सुद्दां मीठ वापरल्यार जाता। आनी तुमी कडी जितली करतले त्या प्रमाणे तुमी सुंगटां वापरात आनी त्या प्रमाणे तुमकां तितून हळद आनी मीठ घालपाक जाय। हांगासर हांवें सुंगटां भाजपाक घेतल्या, थोड्योश्यो क्वॉन्टिटीन सुबेज आसा, तितून हांव घालता हळदी पिठो आनी इल्लोसो मिरसांगेचो पावडर। चड तिखट करिना कारण भुरग्यांक भाजलेलीं सुंगटां खूब आवडटा। तशेंच हांव हितून घालता 1 चमचो आमटाणीचें उदक, नाजाल्यार तुमी लिंबूचो रस सुद्दां घातल्यार जाता। तशेंच आतां हितून घालता अर्दो चमचो आलें आनी लसणीची पेस्ट। आलें आनी लसणीची पेस्ट आनी आमटाण स्कीप सुद्दां केल्यार जाता। चवी पुरतें मीठ घालता आनी आतां हो जो मसालो आसा तो ह्या सुंगटांक बरो लावन घेता, बरें मिक्स करून घेता आनी मॅरिनेट करून दवरता एटलिस्ट 10 ते 15 मिनटांक लागून। आतां हांगासर ज्यो उरलेल्यो सुंगटां आसा त्यो हांव वापरतलें कटलेट्स करपाक लागून। आनी कटलेट्स करपाक लागून जर तर सुंगटाची सायज मातशी मोठी आसा जाल्यार आमकां त्यो ह्या तरेन कट करून घेवपाक जाय, बारीक बारीक कुडके करून घेवपाक जाय। जर तर तुमी बारीक सुंगटां वापरता, हाचे पेक्षा चड बारीक वापरता जाल्यार सुंगटां कट करून घेवपाची गरज ना। तशेंच जर तर तुमी म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात आनी तशेंच बेल आयकनाक प्रेस करात। आतां सुंगटाचें दोंगर करपाक आमकां हितून घालपाक जाय बारीक शिनलेलो कांदो। हांवें हांगासर एक मिडियम सायज कांदो बारीक शिनून घेतलेलो आसा। तशेंच हांव हितून घालता ओली कोथमीर आनी हांवें हांगासर इल्लीशी सोय कातून घेतल्या ती घालता। तशेंच आतां आमकां हितून घालूंक जाय हळदीचो पिठो। हांव अर्दो चमचो हळदीचो पिठो घालता, अर्दो चमचो तिखट मिरसांगेचो पिठो, अर्दो चमचो कोथमिरेचो पावडर आनी हांवें हांगासर आमटाणचें उदक घातलां, 2 चमचे आमटाणीचें उदक घालता। तशेंच हांवें हांगासर हें पळयात अर्दो चमचो आलें लसणीची पेस्ट घातलां आनी हितून हांव घालता एक मिरसांग हांवें बरी धाडोन घेतल्या ती घालता। तशेंच चवी पुरतें मीठ, मोठें मीठ वापरलां। आनी आतां हें आमकां बायंड करपाक लागून हांगासर हांवें घेतलां तांदळाचें पीठ नाजाल्यार तुमी उकडलेलो बटाट सुद्दां वापरल्यार जाता। तांदळाचें पीठ आमकां इल्लेशें घालून बरें मिक्स करून घेवपाक जाय, उदक घालपाक जायना। तर उदक घालिनासतना आमकां जितलें तांदळाचें पीठ हितून म्हणजे जाय पडटलें तितलेंच आमकां वापरपाक जाय। तर ह्या तरेन पळयात अशें बायंड जावपाक जाय, अशें आमकां कटलेट जे आसा न्हू ते करपाक मेळपाक जाय, तितलेंच तांदळाचें पीठ घालपाक जाय। तर हांव हितून आनीक तांदळाचें पीठ घालिना। तर कटलेट्स करपाक हो जो मिक्सचर आसा तो आतां तयार जाल्लो आसा आनी हें आतां हांव मिक्सचर मॅरिनेट करून दवरता। तशेंच हांगासर ज्यो सुंगटां हांवें ह्यो मसालो लावन दवरलेले आसा भाजपाक लागून ते आतां हांव भाजतलें, कारण ऑलमोस्ट आतां 10 मिनटां जाल्लीं आसा। पूण हेच्या पयलीं आतां हांगासर सोय जी कातून घेतलेली आहा ती वांटून घालता, कारण हांव वेट ग्रायंडर यूज करतलें आनी वेट ग्रायंडरार वांटपाक लागून मातसो वेळ लागता। तर ही आतां अर्द्या वळ्याची सोय आसा, तितून हांव घालता मिरसांग, गांवठी मिरसांगो वापरल्या हांवें, 9 वापरल्या। तशेंच हांवें हांगासर 2 बेडगी मिरसांगो घेतलेले आहा मातसो कलर बरो येवपाक लागून। आनी तुमी बेडगी मिरसांगो यूज करिना जाल्यार काश्मीरी मिरसांगो सुद्दां यूज केल्यार जाता, त्यो कुडक्या करून घालता। तशेंच हितून आतां घालता हांव हळदीचो पिठो। तर अर्दो चमचो हांवें हळदीचो पावडर घेतला आनी 1 चमचो सुकी कोथमीर घालता। तशेंच हांवें हांगासर इल्लीशी आमटाण घेतलेली आसा
आमटान तुमी हाचे पेक्षा इल्ली सुबेज सुद्दां घातल्या जाता आनी हे आतां वांटपाक घालता वेट ग्रायंडरान, तुमी मिक्सर जारान सुद्दां वांटल्यार जाता। वेट ग्रायंडरान मातसो वेळ लागता पूण बरो बारीक पेस्ट जाता आनी कडी सुद्दां एकदम रुचीक लागता खावपाक। तर सुंगटां भाजपाक लागून आतां हांगासर हांव घेता बारीक रवो आनी तशें तितून हांव इल्लेशें घालता तांदळाचें पीठ आनी बरें मिक्स करून घेता। जर तर तुमकां तांदळाचें पीठ वापरपाक नाका जाल्यार स्कीप सुद्दां केल्यार जाता, कंपल्सरी न्हू की तांदळाचें पीठ वापरपाकूच जाय अशें। तर हांगासर ही जी सुंगटां आहा ती ह्या रव्यान बरो लावन घेता आनी तवो हांगासर तापलेलो आहा तितून आतां हांव घालता तेल। कुकींग ऑयल आमकां घालून घेवपाक जाय, नाजाल्यार तुमी कोकोनट ऑयल सुद्दां वापरल्यार जाता। तर ह्यो ज्यो सुंगटां आतां रव्यान ज्यो कोट केल्ल्यो आसा त्यो आतां आमकां बऱ्यो भाजून घेवपाक जाय, मातशें क्रिस्पी आनी गोल्डन जायसर भाजून घेवया। आनी दुसऱ्या वाटेन सुद्दां आमकां ह्या तरेन परतून सुंगटां बऱ्यो भाजून घेवपाक जाय। तर हांगासर पळयात सुंगटां हांवें बऱ्यो भाजून घेतल्या, बरो कलर आयिल्लो आसा। त्यो आतां टिश्यू पेपराचेर काडटा। टिश्यू पेपराचेर काडल्या उपरांत जितलें आतां तेल आसता पळय तें टिश्यू पेपराक सगळें लागता। आतां कटलेट करपाक लागून हांवें हांगासर हेजो मिक्सचर आसा न्हू तो परत एकदां मिक्स करून घेता आनी आतां आमकां कटलेट शेप हाची रावंड शेपीन केल्यार जाता ना ओवल शेपीन सुद्दां तुमी कटलेट्स केल्यार जाता। तर हांव हांगासर रावंड शेपीन कटलेट्स करता। ह्या तरेन आमकां तेजे अशें लाडू कशें करून घेवपाक जाय, बॉल करून घेवपाक जाय आनी स्लायटली ताका हातीन दामपाक जाय आनी जे क्रॅक्स खंयसर अशें तुमकां दिसता न्हू ते क्रॅक्स सारके करून घेवपाक जाय। आनी जो रवो आसा तो आतां रव्यान लावन घेवया। तर दोशी वाटेन आमकां बरो रवो लावन घेवपाक जाय आनी परते जर तर ताका क्रॅक्स पडटा सायडीनी जाल्यार ते क्रॅक्स आमकां सारके करून घेवपाक जाय। तर आनी क्रॅक्स मागीर तशें उरना आनी ह्या तरेन जर तर तुमी कटलेट्स करतल्यात न्हू दांगर करतल्यात जाल्यार भाजता आसतना सुद्दां म्हणजे मोडना ते बरें उरता अशें रावंड शेपीन। हे पळयात एक कटलेट हांवें हांगासर तयार केल्लें आसा। तशेंच आतां आमकां बाकीच्यो कटलेट्स करून घेवपाक जाय। तुमकां जर तर ह्या तरेन सुद्दां कटलेट करूंक जाय जाल्यार केल्यार जाता, जशें की पयलीं बॉल करून घेवपाक जाय आनी मागीर रव्यान लावन घेवन बरो रव्यान लावन घेवन मागीर ते दामून ताका कटलेट शेप सुद्दां दिल्यार जाता। तर ज्या तरेन तुमकां कटलेटीक शेप दिवपाक जाय त्या तरेन तुमी कटलेटीक शेप दिया। पयलीं शेप दिवन रवो लायल्यार जाता, नाजाल्यार पयलीं रवो लावन ह्या बॉलाक मागीर कटलेटीचो शेप दिल्यार जाता। पूण ज्या जाग्यार क्रॅक्स बीन पडटले पळय ते क्रॅक्स आमकां परत सारके करून घेवपाक जाय। आनी ह्या तरेन आतां हांवें 4 कटलेटी करून घेतलेल्यो आहा, कारण हांव 4च कटलेटी भाजतल्या आमकां आतां जाय तितले। आतां कटलेट्स भाजपाक लागून आमकां तितून घालपाक जाय कुकींग ऑयल, नाजाल्यार तुमी कोकोनट ऑयल सुद्दां वापरल्यार जाता। ह्यो ज्यो आतां बाकीच्यो कटलेट्स आनी सुंगटां ज्यो भाजपाच्यो उरलेल्यो आसा त्यो आतां हांव फ्रिजान दवरता आनी रातीच्या वेळार भाजून घेतलें। आनी ह्या तरेन तुमी सुद्दां फ्रिजान अशें तयार करून दवरल्यार जाता, कांय जायना, बऱ्यो लागता। पूण फ्रिजांतले काडून आमकां मातसोगूच दवरपाक जाय भायर, ताजे उपरांत भाजून घेवपाक जाय। हांगासर आतां कटलेट्यो ह्यो आतां ज्यो भाजलेल्यो आहा त्यो हांव परतून घेता। तर कटलेट्स न्हू परतून घेवपाक जायना, नाजाल्यार त्यो रोखड्योच मोडटा। तर पयलीं कटलेट्स परतुच्या पयलीं पळोवपाक जाय, कटलेट्स बरे भाजले उपरांतूच परतून मागीर दुसरे सायडीन भाजून घेवपाक जाय। हांगासर आतां 2 कटलेट बऱ्यो भाजलेल्यो आसा त्यो आतां हांव काडटा। तशेंच आतां बाकीच्यो 2 कटलेट्स उरलेल्यो आसा त्यो भाजून घेतलें। आनी ह्या तरेन तुमी सुद्दां कटलेट्स करून पळयात, तुमकां सगळ्यांक खूब आवडटली, खूब रुचीक आनी टेस्टी लागता। तर हांगासर हांवें कटलेट्स आनी सुंगटां आतां ज्यो आसा त्यो भाजून घेतलेल्यो आसा, रेडी जाल्ल्यो आसा। सुंगटाची कडी करपाक लागून हांगासर आळ्यान बरें बारीक वांटून तयार जाल्ली आसा, हे पळयात। ह्या तरेन आमकां बारीक वांटून घेवपाक जाय आनी वेट ग्रायंडरान अशेंच आळ्यान बरें बारीक वांट्टा आनी कडी बीन खावपाक बरी लागता, बरी जाता कडी, रुचीक जाता। तर आळ्यान जें आसा तें हांवें हांगासर व्हडल्या तोपान काडून घेतलेलें आसा, मातशें दाटूच दवरला, कारण हे जे फूल आळ्यान आसा न्हू जी कडेची पेस्ट आसा ती हांव आतां कडी करपाक वापरचें, तितूंतलें फक्त हाफूच पोर्शन हांव वापरतलें कडी करपाक लागून आनी बाकीचे जे पोर्शन उरतले ते हांव एक खतखतो काडून फ्रिजान दवरतलें स्टोर करून आनी एका विका भितर मागीर आमी केन्नाय कडी करपाक वापरल्यार जाता।
तर आता तेतूंतले आळ्यान इल्लेशे ह्या तोपान काडून घेता धाकट्या तोपान, म्हटल्यार आमकां आतां जितली कडी जाय तितलेच कडी हांव करून घेतलें आनी बाकीचे आळ्यान हांव दवरतलें फ्रिजान। तर जे आळ्यान फ्रिजान दवरपाक जाय न्हू, जे पेस्ट आमकां फ्रिजान दवरपाक जाय ती मातशी दाटूच दवरपाक जाय। तर हांवें हांगासर आतां एटलिस्ट हाफ आळ्यान हांगा कडेची पेस्ट हांवें ह्या तोपान काडून घेतलेली आसा आनी जी उरलेली पेस्ट आसा ती हांव मागीर खतखतो काडून घेतलें। सद्याक आतां पयलीं हांव कडी करून घेता। कडी करपाक हांवें हांगासर धाकटो तोप दवरलेलो आसा, तितून इल्लेशें उदक घालता, कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करून घेता। तर मिडियम कन्सिस्टन्सी आमकां दवरपाक जाय, चडूय पातळ न्हू आनी चडूय दाट न्हू, इतली हांवें कन्सिस्टन्सी दवरलेली आसा। आनी कडी आतां बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय। हातून बरो खतखतो आयिल्लो आसा, एकदां धवळून घेता आनी सुंगटाचें हुमण करपाक लागून आमकां हितून कांदो घालपाक जाय। तर इल्लोसो कांदो हांवें हांगा बारीक शिनून घेतलेलो आसा तो घालता। तशेंच आमकां हितून सोलां घालपाक जाय, तर हांवें हांगासर 2 सोलां घेतल्या, कोकम्स, हरी मिरसांग घेतल्या, अर्दी हरी मिरसांग हांवें उब्यांनी चिरून घेतल्या ती घालता। तशेंच आमकां हितून चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। आनी आतां ही कडी आमकां पयलीं बरी शिजोवन घेवपाक जाय, 5 ते 7 मिनटां सेम गॅसीचेर बरी शिजोवन घेवया, कारण सुंगटां घातल्या उपरांत मागीर सुंगटां चड शिजोवची पडना, सुंगटां बेगीनच शिजता। हांगासर हांवें आतां ही कडी पयलीं बरी शिजोवन घेतलेली आसा। तशेंच जे मॅरिनेट केल्ली सुंगटां आसा ती हितून घालता आनी 2-3 मिनटां ही कडी आतां बरी शिजोवन घेता। बारीक सुंगटां घातल्या उपरांत सुंगटां बेगीनच शिजता। मदीं मदीं आमकां कडी दवळून घेवपाक जाय आनी गॅसाची फ्लेम हांवें सिम दवरल्या। तर हांगासर हुमण आमचें तयार जाल्लें आसा, सुंगटाची कडी आमची तयार जाल्ली आसा। सादी सोंपी रेसिपी, बरी लागता, रुचीक लागता, टेस्टी लागता। आनी हांवें हितून कांदो मागीर घातलेलो आसा, तुमी कांदो पयलीं तळसून मागीर तितून आळ्यान घातल्यार जाता, मागीर आळ्यान शिजोवन घेतल्यार जाता। आनी जे इनग्रेडियंट्स हांवें हितून घातलेले आसा न्हू ते कडयेचे प्रमाणे घातलेले आसा। तर आतां गॅस बंद करता आनी कडी सायडीन दवरता। तशेंच हांवें दुसऱ्या गॅसार आळ्यान शिजोवंक दवरलेलें आसा। आळ्यान खतखतो येवपाक स्टार्ट जाल्लो आसा आनीक बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय। ताजे उपरांत गॅस बंद करून आळ्यान आमकां थंड करून घेवपाक जाय आनी मागीर फ्रिजान दवरपाक जाय। फ्रिजान दवरल्या उपरांत तुमी एका विका भितर आळ्यान यूज केल्यार जाता। तशेंच जर तर तुमकां हाचे पेक्षा सुबेज क्वॉन्टिटीन आळ्यान फ्रिजान स्टोर करून दवरपाक जाल्यार स्टोर केल्यार जाता। पूण फ्रिजांतल्या आळ्यान वापरच्या पयलीं तुमकां आळ्यान नॉर्मल रूम टेम्परेचराचेर येवपाक दिवपाक जाय आनी ताजे उपरांतूच वापरपाक जाय। भाजी करच्या पयलीं सोलकडी करपाक लागून हांवें हांगासर अर्द लिटर उदक घेतलां, तितून हांव घालता सोलां। 12 ते 15 आमकां सोलां फुगत घालपाक जाय, भिजत दवरपाक जाय। आनी तुमच्या कडेन जर तर आगळ आसा जाल्यार डायरेक्ट तुमी आगळ वापरून सुद्दां सोलकडी केल्यार जाता, नाजाल्यार ह्या तरेन सोलां वापरून सुद्दां सोलकडी करपाक जाता। आतां हांगासर तरण्या केळीची भाजी करपाक लागून हांवें हांगासर एकूच केळी घेतलेली आसा। तर केळी हांवें धुवन घेतल्या आनी हाचे वयली जी आतां साल आसा ती आमकां तासून काडपाक जाय, कट करपाक जाय। आनी ही जी केळी आसा न्हू ती रोखडीच काळी पडटा, तर ताका लागून हांवें बोवलान पयलींच उदक घालून दवरलां आनी केळी आमकां तासून घेवन हेचे बारीक कुडके करून डायरेक्टली उदकान घालपाक जाय। उदकान घातल्या उपरांत ते काळे पडना, बरे धवेच उरता। आनी ह्यात हांव बारीक हेचे पीसीस करून घेता, चड मोठे पीसीस करपाक जायना, बारीकूच पीसीस करून घेवया, मागीर ते बेगीनच शिजता। तर ह्या तरेन हांवें हांगासर केळ्याचे पीसीस केल्ले आसा। तशेंच हांवें कांदो हांगासर एक बारीक शिनून दवरलेलो आसा आनी हांगासर एक हांवें हरी मिरसांग घेतल्या, ती उब्यांनी चिरून घेतल्या। तर आतां फोडणी दिवपाक लागून आमकां आयदनान इल्लेशें तेल घालपाक जाय। तर 1.5 टेबलस्पून सुमार हांवें तेल घातलां, इल्लीशी सांसवां घातल्या आनी इल्लेशें जिरें, तशेंच हींग घालपाक जाय आनी करपील घालूंक जाय। कांदो आनी मिरसांगो आमकां आतां मातसो तळसून घेवपाक जाय, कांदो मातसो ट्रान्सलूसंट जायसर तळसून घेता। तर कांदो हांगासर तळसून जाल्लो आसा, तितून आतां आमकां घालपाक जाय भाजी। तर केळी जी पीसीस कट केल्ली आहा ती घालता आनी भाजी शिजपाक न्हू चड टायम लागना, बेगीना शिजता आनी उदीकूय ताका चड लागना। तर हांवें हांगासर इल्लेशें उदक घातलेलें आसा, 1 टेबलस्पून सुमार, आनी तितून हांव आतां इल्लेशें हळद घालता।
हळद तुम्ही स्कीप सुद्दां केल्यार जाता. मीठ घालता, चवी पुरतें मीठ. आनी आतां बरें मिक्स करून घेवन धाकणें घालून आमकां भाजी शिजोवन घेवपाक जाय. हांवें हांगासर स्टीलचें आयदन यूज केल्लें आहा, तर भाजी रोखडीच लागता स्टीलच्या आयदनान. हांव रोखडेंच 1 मिनटा उपरांत भाजी परतून घेतलें, चॅक करून घेतलें. भाजी शिजयता आसतना आमकां मदीं मदीं परतून घेवपाक जाय. तर हांगासर ही जी भाजी आसा ती आतां शिजलेली आसा, चड वेळ लागना. जर तुमकां दिसता की भाजी आनीक शिजोवंक जाय जाल्यार तुमी उदक घालून तें शिजयल्यार जाता. पूण चड उदक घालनाका, इल्लेशें उदक घालूंक जाय, वाफेन बरें शिजता भाजी. तर हांगासर आतां भाजी शिजलेली आसा, तेतून हांव घालता सोय. 2 चमचो सुमार हांवें सोय घातला, कारण भाजी सुद्दां इल्लीशीच आसा, क्वॉन्टिटीन मिक्स करून घेता. आनी तरण्या केळीची भाजी पळयात आतां तयार आसा. सादी सोपी रेसिपी, रुचीक लागता. ह्या तरेन तुमी नक्की करून पळयात. तर सोलकडी करपाक लागून हांगासर आतां पळयात सोलाचे ज्यूस आसले ते सगळे ह्या उदकान येयल्ले आसा. आनी चडूय हांव आमट करिना. तितून हांव घालता हिंग. तशेंच हांगासर 2 हांवें लसणीच्यो पाकळ्यो धाडोन घेतलेल्यो आहा त्यो घालता. हांगासर हांवें 1 चमचो साकर घेतला. तशेंच चवी पुरतें मीठ घालता. आनी 1 चमचो ओली कोथमीर घेतला. हांगासर हांव हरव्यो मिरसांग्यो फक्त 4 ते 5 कुडके घालता. आनी आतां बरें दळून घेवपाक जाय. मीठ आनी जी साकर घातलेली आहा ती विरगळटा त्या मेरेन आमकां दळून घेवपाक जाय. आनी सोलकडी आतां तयार आसा. आनी जे इन्ग्रेडियंट्स सोलकडी करपाक वापरलेले आसा ते तुमी तुमच्या टेस्टीचे प्रमाणे एडजस्ट केल्यार जाता. तर आयजचें जेवण रांदून तयार जाल्लें आसा आनी हांव आतां सर्व करता. तुमकां जर तर आयजची सुंगटाची थाली आवडली जाल्यार म्हाजे व्हिडिओक लायक करात. तशेंच ह्याच तरेन बऱ्यो बऱ्यो रेसिपी शेअर करपाक लागून म्हाका सपोर्ट करात. आनी सपोर्ट करपाक लागून तुमी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तशेंच बेल आयकॉनाक प्रेस करात. बेल आयकॉनाक प्रेस केल्या उपरांत तुमकां म्हज्यो फुडल्यो ज्यो रेसिपीज आसा तेज्यो नोटिफिकेशन्स मेळटलीं. आनी तुमी म्हाज्यो रेसिपीज ट्राय केल्या उपरांत म्हाका कमेंट करून कळयात तुमकां म्हाजे रेसिपीज आवडले जाल्यार. तशेंच तुमच्या फ्रेंड्स आनी फॅमिली मेंबर्सां बरोबर म्हज्यो रेसिपीज शेअर करा, म्हजो व्हिडिओ शेअर करात. आनी हांव तुमकां मेळटलें नवे व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन. तोपर्यंत थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ टील द एंड. टेक केअर, बाय बाय, आनी देव बरें करूं.